Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोल, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 31. इतले सकट आमच्या दोळ्या उजेर आसतना आनी आमी कितें म्हणयेत? जर देव आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा? Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमानतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणी जिवीत मेळच्याक. Psalm chapter 119 verse 50. तुझे उतार म्हाका जिवीत दिता म्हूण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. 2 King chapter 20 verse 1 to 11. त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडलो आनी तो मरणाच्या तणीर पावलो. आमोजाचो पूत प्रवादी इजाइया ताचे सरशीन आयलो आनी ताणें ताका म्हळें, अशें सांगता सरेस्पोर, तुज्या घरान सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मोर्चार आसाय, तूं वांचचो नाय. हेजेकियान आपलें तोंड उणतीच्या कुशीन परतिलें आनी तो सरेस्परा लागीं मागणें केलें. सरेस्परा, हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्लां आनी हांवें तुका मानवाता तें केलां म्हूण उडास दवर. आनी हेजेकिया व्हडल्यान रडलो. इजाइया मदल्या आंगणांतलो वेचे आदीं सरेस्पराचे उतार ताका आयकूंक मेळ्ळें. इजाइयान जाप दिली, सरेस्पोर आपली बसावणी पाळता म्हूण दाखोवंक तुका दिता ही कुणा ही. सावळी 10 पावलां मुखार वेता वा 10 पावलां फाटीं येता. हेजेकियान जाप दिली, सावळी 10 पावलां मुखार वचून चलीस, तरी ती 10 पावलां फाटीं येवंक. इजाइया प्रवादान सरेस्परा लागीं मागणें केलें आनी सरेस्परान आहाजाच्या प्रायाच्या पावंडे देंवोन गेल्ले सावळेक 10 पावलां फाटीं सरूंक लायलें. Psalm chapter 121. इस्रायेलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदां काल.